The Fathoda MLA and Goa Forward Supremo Vijay Sardesai said that under the cover of the pandemic, the Goa government is to pass the whole anti-Goa agenda in one day. 7 ordinances, 5 bills, all demands pertaining to irrelevant pre-COVID budget to be passed without any discussion. Hence, the opposition and he himself has demanded that BAC discussion of COVID-19 financial situation and the environment should be done on priority watch to what Vijay has to say. Agenda of the government, the anti-Goan agenda of this government wants to clear by using the pandemic. So basically this coronavirus pandemic is being used by the government to complete its huge anti-environment, anti-people agenda within one day. So एक पॅन्डेमिकाच्या नावान, कोविडाच्या नावान गोंय विरोधी सगळो जो एजेंडा सरकाराचो आसा तो ते बुलडोज करूंक सोदतात एक दिसान. आतां 3 आठवड्याच्या सेशनान जी बिलां पास जावपाची आशिल्ली ती बिलां विच इन्क्लूड्स 1 2 3 4 5 6 7 ऑर्डिनन्सां आनी 5 बिलां ते 1 वरान पास करूंक सोदतात. सगळे डिमांड जे 3 आठवड्यान पास जावपाचे आसले ते एक धपक्याक ते पास करूंक सोदतात. सो बेसिकली लोकशाहीची हत्या एक दिसान ते करूंक सोदतात. 1 डे मॅच 2020 कशी खेळटात तशी हे 2020 वर्सान हो सावंत सरकार सगळे गोंयचे दिवाळे काडून एक धपक्याक सोडटा. आतां तांचे पंचायतींनी थोडो बोवाळ केला कित्याक तुमचो फोकस आसूंक जाय आशिल्लो पॅन्डेमिकाचेर. आमी थंय क्लियर कट सांगलां की हे सेशन फक्त पॅन्डेमीक आनी फायनान्शियल सिच्युएशन आनी एनवायरमेंट हे तिनूच इश्यू डिस्कस करपाक घाला म्हणून 2.5 लाख झाडां मारपाचो प्लॅन आहा सरकाराचो. तें डिस्कस जावंकूच जाय. पॅन्डेमिकाच्या टायमान आमदार तांचो वचून दुयेंत आहा तो आज येता फाल्यां येता म्हणून ते फकत सांगतात. रेमडेसिवीर असली जी लायफ सेवींग ड्रग्स आहा ते कोणा कडेन ना. गोंयची कंप्लीट जनता इज फिलींग शेल्टरलेस बिकॉज ऑफ दीस डिझास्टर्स गव्हर्मेंट. सरकार म्हणटा ती वस्तूच ना हांगा. आज ब्युरोक्रेट सरकार चलयतात. थोडे ब्युरोक्रेट बरे बी आसा पूण बेजिकली गोंयकारांच्या हातान गोंयचो सरकार ना हें क्लियर जाल्लें. अशें हातून आमी डिमांड केल्लो ओपोजिशन म्हणून की तिनूच इश्यू डिस्कस जावचे. एक म्हणटा तो कोरोना वायरस पॅन्डेमीक, दुसरो म्हणटा तो फायनान्शियल सिच्युएशन ऑफ द स्टेट कित्याक रेव्हेन्यू आनी एक्सपेंडिचर दोनूय एस्टिमेट्स जे आहात बजेटान दे हॅव गॉन फॉर अ टॉस. सो वॉट वी आर पासिंग इज एन इररेलेवंट बजेट. So we have said that there should be a reset of the budget, take a vote on account for another 4 months and then come with a proper session. But ते करूंक सोदनात. ते फक्त तांचे कॅम्पेन मोडान आहा. इलेक्शनां जिल्हा परिशदाची येतली म्हणून आनी लोकल तांचे सरपंचाच्या प्रेशराचेर ते ऑक्युपन्सीचे बील फाटल्यान घेतलें. तशें आनी 2 बिलां तांणी फाटल्यान घेतल्या. एक इज येतें सिंगल विंडो आयटीडीचें क्लियरांचें बील आशिल्लें तें फाटल्यान घेतलां. सो बेजिकली सरकार गोंय विरोधी सगळो एजेंडा एक धपक्याक एक 2020 मॅच खेळिल्ल्या विशयान हे 2020 वर्सान लोकशाहीची हत्या करून सोदता. But did you all agree for 1 day assembly session? See, we have told them very clearly. I was for a virtual session. Correct. Discuss everything in a virtual way. Parliament is going to happen in a virtual. Parliament is going through a virtual session this time. So I don't understand. This budget last time they threw all of us out and passed the budget. This time they may force us to remain out because this type of a thing, wherein an entire irrelevant budget whose entire revenue estimates and expenditure estimates have gone for a toss. How can you expect us to pass? विजय बाब त्यांच्या पत्त्याबद्दल सांगपा की 1 day assembly session देखून जाल्यार opposition have agreed to that. No, we have not agreed. We have given in writing last time and I have also spoken to you. आमी फटींग न्ही. आमी गोंयच्या लोकांचे फुडें आमकां उतर आहा आनी लोक आमकां वळखतात. आज हांगा एक उलयलें थंय एक उलयलें तसलें करपी आमी न्ही. पंचायत आनी जर तूं अशें म्हणटा जाल्यार फाल्यां आमी इन रायटींग आमचें ऑब्जेक्शन दिता. इन रायटींग आमी जें कितें हांवें आतां उलयलां की 3 वस्तू डिस्कस जावच्यो.
कोरोना व्हायरस, दुसरें म्हणटा तें फायनान्शियल सिच्युएशन आनी तिसरें म्हणटा एग्रीमेंट पार करपाक जे फुडें सरल्या हे तिनूच इश्यू डिस्कस जावचे हे आमी डिमांड करता. पंचायत अमेंडमेंट जे आसले उपपंचायती फाटी घेतले ते ताणें फाटल्यान घेतला ते फाटल्यान घेतला आनी सिंगल विंडो खातीरूच हाडिल्ले ते फाटल्यान घेतला. ओके. आणि पैशांचे ते कशें कितें करता वोटन अकाउंट काय फूल बजेट फूल बजेट पास करून दिता ते न्ही. आतां हे शेतकऱ्यांचो सरकार म्हणटा हांवें थंय स्पेसिफीक सांगलें की निती आयोगान मॅन्डेटरी केल्लें की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट हाडचो म्हणून. हें हाडला काय म्हणून तें हाडूंक ना तांणी. तांणी कितें व्हेहिकलाचेर कितें जोडपाच्यो खबरो फक्त तातूंत आहा ते. बट तेच्या व्हर्च्युअल असेंब्लीच्या हेजेर तेणी डिस्कशनाचेर कितें म्हटलें? काय करनात ते काय व्हर्च्युअल उलयत ना. ते तांकां नंबरांचो मद आहा आनी ते बुलडोज करून सोदतात. कन्सेन्सस क्रिएट करप म्हणटा तें तांचे मनान आनी तांचे तकलेनूच ना. सो त्या दिसा असेंब्ली 1 डे सेशना दिसा समज तुमी वर्कआउट केल्यार सगळें इजिली पास जातलें मागीर जातलें. अरे बाबा सगळें ओपोजिशन वॉकआउट करतले काय कितें करतले ओपोजिशनान ओपोजिशनाचें काम करपाचें आसता लोकशायेन आनी जें कितें करूंक जाय तें आमी करतले. आमकां दिसता हें लोक विरोधी सगळो प्रोग्राम एजेंडा गव्हर्मेंटाचो एक धपक्यान एक दिसान पॅन्डेमिकाच्या नांवान ते पास करून दिता. तांचे मिनिस्टर आहा तांकां उत्तर दिवपाक तांची लायकी ना. तांणी भरपूर स्कॅमां केल्लीं आहा. एम्प्लॉयमेंटान स्कॅमां भायर येवपाचीं आहा. लेबर गेट म्हणटा तें व्हडलें स्कॅम. हें सगळें तांकां डिस्कशन करपाक नाका आनी नाका तांकां म्हणून हे पॅन्डेमिकाच्या नांवान ते सोडून सोदतात. Yeah, welcome to 365. Now, Girish, this disqualification issue has become a big news now. Now, you have managed to prepone it to 24th after an application by you to the Supreme Court. The Supreme Court has agreed to 24th due to the time lag and all that. So, could you give us some details from the latest, like exactly how and what application that you went and did? See, when our matter came for the hearing for the first time, that time while pronouncing the order on the matter, it was a written order came as issue notice for 4 weeks returnable. So that means the notice was served immediately thereafter through mail as well as personal copy was delivered to Speaker's office. Thereafter, the matter was supposed to come on 17th of July. But somehow it was showing on the schedule of the Supreme Court, what do you call it, as a board, it was showing as 7th of August. Okay. So immediately we got alerted because first of all, our first basic demand was that the Supreme Court should direct the Speaker to dispose our petition which is pending for over 9 months. The Speaker has not decided on the matter. The either way Speaker should have been deciding on the matter and should have been disposed of. But Okay. Speaker cannot just sit on the matter when the Supreme Court has already made a outer limit of 3 months to dispose any disqualification petition in the matter of Manipur. And that also we updated the Speaker's office in Goa. In writing, we have placed before them the Supreme Court and High Court order. Girish, this petition has to be disposed of within 3 months by the Speaker, right? By the Speaker. So basically now the directions have to come from the Supreme Court, have come from the Supreme Court, or whatever the order comes would come to the Speaker and ask him to dispose of the petition, right? Exactly, because as per the 10th schedule, the powers to about this disqualification matter has been given to the Speaker. The Speaker is a constitutional authority, and it is like a quasi-judicial authority, where the Speaker becomes a judge when it comes to the matter of 10th schedule. Any matter of the 10th schedule, the ultimate powers are with the Speaker. But Speaker cannot sit over it for a long time, and that is what is the concern of
Supreme Court and the various high courts also has come out on this very clearly. Yeah. So our basically, the our Supreme Court is the custodian or looks after the constitution and ensures that all the constitutional these are followed. Now, what the Supreme Court is doing, basically, what you're trying to say is that what the Supreme Court is doing is ensuring that the constitutional, whatever is written in the constitution, whatever then is being followed by its various bodies and various things. So, is this what you're trying to say? Exactly. So it's a Supreme Court has all the powers to intervene whenever there is a crisis in the constitution. Now this is the crisis in the constitution where a constitutional authority is supposed to decide on something, and that's constitutional authority is not acting. So that is the time where the Supreme Court can intervene. Supreme Court will not pass the order by taking the powers of the speaker, but Supreme Court will definitely direct them, giving them the timeline. And what is our prayer before the Supreme Court is that you give them 1 month time or whatever it is. Now already it's 9 months are over, and 9 months is a pretty long time. When Supreme Court itself have decided the outer limit of 3 months, this matter could have disposed in 1 month actually. But still, we have asked for another 1 month time. Yes. So now, what you feel? What would be the logical? What could possibly? I'm not trying to preempt, but what could possibly be the outcome of this? Is it possible that the speaker will say no, everything is fine, or does he have? There are certain rules that he has to follow, certain parameters, certain guidelines he has to follow. As you rightly mentioned, that the Supreme Court is the custodian of our constitution. Correct. And this is the constitutional provision which was amended. The constitution was amended to prevent all these defections. After once the people elect you, people were just jumping from this party to that party. They were just selling the voters for few crores of rupees. So the Supreme Court, the Parliament of India has debated this issue at a length, and then amended it, wherein they made a very clear provision that if there is nothing called you defect and join anybody, there's only merger. The two political parties can merge together, and the new amendments, that is the 10th schedule, recognizes a political party which nominates the candidates to contest the elections. Now, no legislative party does not give the nominations, does not give the ticket. Legislative party has no powers to decide who is the candidate of the party. The legislative's role is limited to either the parliament or the state assembly. But the lawmakers has balanced the powers about the merger. When the amendments came up, they have given the powers to merge to the political party. So आमची जी political party सगळे आसा तांकां power दिला merge करपाक. Okay. But at the same time, they have also respected the elected representatives, that is either MLAs or the MPs. When the political party decides to merge a political party with another political party, that should be supported by 2/3 of the legislature. This is the precondition. Just a political party can't take a decision and merge with another political party. It should be backed by 2/3 of its legislators or a parliamentarian. And the law is very clear. If the legislative party was given the powers, then the party does not come into domain. Absolutely. And okay. the amendments or the constitution or the 10th schedule recognizes the political party which nominates the candidates, where the candidates contest on the party's policies and the programs, and based on the party's policies and the program, people vote them. Okay. Let me it's just very clear. Yeah, sorry. Let me just ask you one thing. Now, the best case scenario for, at least for the people who have this, unless this whole thing is overturned, possibly the best case scenario would be for them to resign before the order is passed, right? So, in case that happens, then are you all ready to fight election? It's 10 plus 2 seats, 12 seats.
Yeah. and Congress seats or non-BJP seats, let's put it. See, one thing is the resignation. But even after the resignation, I think the matter will not end there. Because the crime is already committed. They have already violated the 10th schedule. Okay, now Okay. whatever the punishment, because the punishment are not defined. It's a silent. 6 years. Yeah, but it's not very well defined in the 10th schedule. What should be the punishment? So it is up to the one sec. interpret. Let me just interrupt here, Girish. Now in Karnataka, if my memory serves me right, after they resigned and this whole thing in the court, then they were allowed to sit back Contest. for election. So possibly that precedent couldn't be applied here. Yeah, now see, this matter was there before the Supreme Court for a long time. Now, whatever decision happens on my matter before the Supreme Court, it will become a law in the country, because the interpretation of the 10th schedule was everyone was doing it per their own convenience, how it's going to benefit them. Okay. So once for all, the interpretation of the 10th schedule will be very much open and clear before the country. Okay. So we expect that the Supreme Court to direct the Speaker to oblige his constitutional duty as per the law, and there should be some time frame. The Speaker just cannot sit for 5 years on the disqualification petition. There are 3 different disqualification petitions pending before the Goa Speaker, and Speaker is just sitting over it. Almost half of the tenure of this assembly is over. So another half of the tenure, less than half of the tenure is remaining. More, yeah, correct. Yeah. Thank you very much, Girish. Thank you for the opportunity. Thank you. प्रियोळच्या लोकांनी पंचायतीच्या हॉलात कोविड केअर सेंटर सुरू करपाक ग्रीन सिग्नल दाखयला. दोतोर मधू घोडकिरेकरान लोकांची समजूत काडपाक यश मेळयलें. सुरवेक कोविड केअर सेंटराक विरोध करतल्या थळाव्या लोकांनी आतां पंचायतीक आपलो तेंको दिला. दोतोरान आनी पंचायतीन मेळून घातिल्लो एक्शन प्लॅन भलायकी खात्याक धाडून दितले. पंचायतीक जेन्ना आमी तांणी मिटींग ऑर्गनायज केली, म्हाका मार्गदर्शनाक आपयलो, तेन्ना एक ठरलें की पंचायतीन एक एक्शन प्लॅन तयार करचो. रेजोल्युशन जालें, आमी 2 राती ताचेर काम करताले आनी तो आयज मेरेन एक्शन प्लॅन तयार जालो. मदीं कांय लोकांची कांय एप्रिहेन्शन आशिल्ली आनी लॅटर घेतलें, तांकां उतर दिलें की आमी आयज परत मेळटले, तुमकां एक्सप्लेन करतले. तो आमगे टिपिकल गांवांच्या लोकांची जशी बसापची जाता तो व्हिडियो अपलोड जालो. गोंयभर कांय लोकांनी मेसेज पावलो की मांडोवचे लोक अपोज करता काय म्हणून. हांव सदांच सांगता, आमच्या गांवच्या लोकांची ती एक स्ट्रेंथ, कितें सांगपा तावन उलयता. जसो आमी हेचेर आमगेलो अर्णव गोस्वामी तावन उलयता, तशें आमचे लोक आसता, लोकांनी ते अपोज आशिल्ले. आयज आमी सगळे मेळ्ळे, जेन्ना विशय तांकां कळ्ळो, तांणी स्वता सांगलें की हें अशें जावपाक जाय आनी एक्शन प्लॅन असो तयार जाला. हे रेजोल्युशना वांगडा तो एक्शन प्लॅन व्हिडिओ आनी ऑथॉरिटीक वतलो. जी परमिशन्स आसात ताजी आमकां परमिशन्स घेवपाक पंचायत धाडटली. हेज्या नंतर पंचायत ऑथॉरिटीक माहिती आमचे थळावे MLA जावं मागीर मुखावेले ऑथॉरिटी हांचे कडेन जे आमच्या एक्शन प्लॅना संबंदीत कशी इम्प्लिमेंट करची, तांचो कितें हेल्प जाय हें डिस्कस करतले. हांव राजकीय मनीस न्ही, तरी पूण एक सांगूंक सोदता की मानादीक हांगसरले मंत्री MLA आनी मंत्री हांणी पंचायतीक मेसेज घेवन सांगला, तुमी बरें जो तुमी काम करतात तांचो फूल सपोर्ट आपल्या कडेन आसा. तुमकां जो कितें हें इम्प्लिमेंट करपाक जो आपल्या कडल्यान सरकारा कडल्यान जे कितें तुमकां हेल्प जाय तो सगळें आपूण हें करतले. हो एकदां आयचो कार्यक्रम जालो, जसो वेळ मेळटा त्या प्रमाणे कारण ह्यो सगळ्यो एडमिनिस्ट्रेटीव सेक्रेटरी फूल काल आयज दीस बरो ठराव रेडी जाला. तो धाडल्या उपरांत तांच्या मंत्र्या कडेन मिटींग जातली.
मागीर हांगसर तेणी पयलीं ठरयला हे बैठकांचे कार्यक्रम येवप इतले फास्ट 2, 7, 9, 14 जायत जाले की प्रत्येक वाडो मेळून सामान घेतलां तें पावोवपाचें तांकां एज्युकेट करपाचें आमी बोर फुटींग स्टार्ट करतले. आयज तांकां PPE कीट कशी आसता ती कोणी कोणी वापरवची पडटली हाजें आमकां मार्गदर्शन केलें. अजून सगळे PPE किट्स घेवपाची उरल्या. थर्मामिटर कसो वापरपाचो हाज्या बद्दल तांकां म्हायती दिली. ते नंतर जे सामकी गरज आसता जाका ऑक्सिमिटर म्हणटात तेणी आज जे खरेदी करपाचे प्रोसेस सुरू केला. ऑलरेडी कांय सॅम्पल्स हांगसर पावल्ले आसात. ताजे भितर जो प्रोसिजर परचेसाचो आसता अप्रुवल्स आसता ते सगळे चालू जाल्ले आसात. आनी सगळ्यांत सांगपाक गजाल आसा की तुमी सगळे मिडियान पळयलां की फूल जे लोक आपल्या गोंयान येयल्ले त्या गोंयता आसतना पंचायतीक धन्यवाद दिवन गेले की तिका एक कॉन्फिडन्स येयलो की पंचायत आमच्या वांगडा आसा आनी येदो व्हडलो एका आमच्या फाटल्यान पंचायत आसा. आमच्या मदीं जें कितें जाता तेन्ना आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटलें. पंचायत आमच्या वांगडा आसलें आनी सगळ्यांत व्हडलें म्हणजे ज्यो आमचे 3 कुटुंबां पॉझिटिव्ह जाली ताचें बेस्ट एक्झाम्पल हांगसर देवळान घालून दिलें. आयज ती 4-4 दीस घरा आसा कोणी तांकां आयसोलेट करून ना तांकां फूल सपोर्ट लोकां मागीर मेळटा शेजाऱ्यां मागीर मेळटा. हें म्हाका दिसता सगळ्या गोंया मेरेन पावोवपाक जाय. फूल सपोर्ट दिला जे मंगेशी जाल्यार म्हणटा ते आज 3-4 दीस आसा कोण ती कांय प्रॉब्लेम करूं ना. तांचे शेजाऱ्या कडल्यान तांकां सपोर्ट मेळटा. नगराच्यान घरा मेळून तांचे सपोर्ट मेळटा. ही आमकां तेज्या आमच्या खेड्याच्या लोकांतल्यान शहरांतल्या लोकांच्यान शिकपाची गजाल आसा. अरे आमचे सरपंच एंटायर टिमीचो हांव एकदम सगळ्या हांव आमच्या वेलींग पिवपाच्या ग्रामस्था वतीन आभार मानता. शक्य आसा की आमकां परत प्रत्येक गांवांत वचूंक शक्य ना पण आमचे जे कितें बारीक मार्गदर्शन आसतलें तें ताचे जवळ आसतात. कितलेच कडेन म्हाका फोन येता पंचायती लेवला वयल्यान आमकां अशें स्टार्ट करपाक जाय कशें करपाचें हो आमी एक्शन प्लॅन पावोया सगळें आनी कोणा जाय खूब जाणांनी सांगलां आमकां एक्शन प्लॅन पावोया. आमी ट्राय करतात. आमकां जनजागृती जाय. दोतोर हांगा ते हॉलाक कोणाक खंयचे पेशंटांक दवरतले तुमी हाडून? ते चुकीचें केलें. आमी कशें केलां फक्त हॉलूच म्हणना आमी प्रत्येक वॉर्ड मेंबराक सांगलां की प्रत्येक तुमच्या वाड्यार जागा सोदून काडात. मागीर ते देवूळ आसूं कोणाले 2 रूम आसूं मागीर कोणी एकदा हॉटेलान येतात खाली आशिल्ल्यो बिल्डिंगे दितात. रूम तयार करून दवरयात. कोणाक जर चड फॅमिली आसत आनी पॉझिटिव्ह आसा तेंका रावपाक आसत ते फॅमिली ऑप्शन्स ते थंय वचून रावपाक. जशें आमी गड्याच्या दिसांनी कांय लोक एका शिवराक रावपाक सवळे रावपाक दुसरे कडेन वचून रावतात तसो आमी हॉलो अवेलेबल करून दवरता. आतां ताका सुद्दां तशें दवरता आसतना कांय परमिशन घेवचें पडटा कित्याक आमकां 144 डे म्हणजे आनी समज तांकां कितें जालें तांकां जो बॅकअप जाय त्या खातीर आमी हो हॉलाचो एक पार्ट पूण इम्पॉर्टंट कितें की ऑक्सिमिटर प्रत्येक वाड्यार अवेलेबल करून दवरता. तांचे खातीर शिफ्ट करपाक समज हँडल करपाक जे किट्स जाय ती बॉडी बॅग्स समज कोणी एक्सपर्टाचे बॅग्स घालपाक ही वेवस्था पंचायतीन व्हडली केल्या. हो हॉलाचो एक बारीक आशिल्लो तिका जेन्ना कळ्ळें तेन्ना हें कांयच न्ही म्हणून आनी कितले लोक म्हणटात कंप्लेन कशी आशिल्ली शॉपां सकयल आसा वयर एक्चुअली सकयल आसत वयल्यान जर सकयल जावं सकल्यान वयर जाल्यार प्रॉब्लेम आशिल्लो. हांगा कशें जालां वयर आशिल्ल्या कारणान कोणाकूच प्रॉब्लेम ना. हें तशें हॉस्पिटल आमी करचें ना पूण जी परिस्थिती जाल्ल्या सरकारान एकदां असले हॉल सुद्दां कोवीड केअर घेवपाक ऑफिशियली कोवीड केअर घेवपाक सुद्दां गरज पडत आनी पंचायतीन तयारी दवरल्या की ती आमी दिवपाची पंचायतीन ठराव घेतला आनी तशें इवन गव्हर्मेंटान नांव म्हणूच मेळना पूण कितें आपूण जर आसलो गाम आसतना आतां गव्हर्मेंटा सुद्दां हें करपाची गरज ना अवेरनेस करपाची गरज ना शिरोड्या जाता तशें हांगसर ऑलरेडी लोक तयार जाले की आमकां आमच्या लोकां खातीर हें जाय म्हणून. ते आमकां हांगासर एडवायस करपा येयला गायड करपा येयल्या डॉक्टर मधू गोडकिरकार हेंच्याय हांगासर स्वागत करता. आमच्या भितर आमचे डेप्युटी सरपंच आसा बाकीचे म्हाजे वांगडी 5 मेंबर आसा. हांगासर आमच्या ह्या वाठाराचे ग्रामस्थ आसा आनी ह्या वाठाराचे जे आमचे हितचिंतक आसा ह्या संदर्भात काही आयकपा खातीर हांगासर येयल्ले म्हाज्या भावान आनी पयले सुवातेर तुमचे हांव सांगत तुमच्याच खातीर करना कारण ह्या विशया संदर्भात आयज जे आमी चर्चा करता ते विशया संदर्भात काल आमकां हांगासर ह्या वाठाराचे आमचे भाव एका डेडिकेशन दिवन आमकां पंचायतीक येयल्ले. तेजे नंतर त्या टायमार जे कितें आमी तेंचे कडेन उलोवपाचें जालें तें आमी सगळें उलयलें. तितून भितर समीर आशिल्लो सचिन आशिल्ले आनी बाकीचे आशिल्लो संदीप पालकार आशिल्लो मंगलदास आशिल्लो. पूण त्या टायमार जे तांकां आमी थंय पावचे पयलीं तेणी तो मिडियेक ज्या पद्दतीन जे कितें कांय फाटल्या कांय ताका आमकां फाटल्याचें आयज आमी तरी आसतना हांव परत बॅक येता. कोरोना व्हायरसा खातीर वेलिंग पिरो खंय ग्रामपंचायतीन टायम टू टायम जेन्ना आमकां पॉझिटिव्ह पेशंट सुरवातीक आमकां कुंकळ्यान हांगासर मेळ्ळो तेन्ना तो आवटसायडर आसल्या कारणान आमी मुगी रावले कारण ते बेजान येयले. तेजे नंतर हांगासर आमचे पंचायती शिमेवाडी हांगासर आमकां 1-2 पेशंट एक पेशंट आमकां नजरेक येयलो
चेक केले, बाकीचे आसले नेगेटीव येयले, एकटो पॉझिटीव येयलो. तेच्या नंतर आमी ही केस जाल्या नंतर पयलींच आमी हांगासर मंडळाक एक दिसाचें लॉकडावन केलें त्या फाटल्या आयताराक. आनी तेच्या नंतर रेग्युलर हांगासर बाजार सम्राट भरता तो आमी स्टॉप केलो. तेच्या नंतर अकस्मात आमच्या दोंगराक हांगासर आमकां पयलीं लॉकडावन आदळ्ळें. तेच्या नंतर आमकां 7 जाण मेळ्ळे, टोटल 9 आमकां पॉझिटीव पेशंट मेळ्ळे. तेन्ना आमचेर मोठो आघात हांगासर पंचायतीचेर येयलो. कारण त्या दिसा तांकां ते पॉझिटीव जाले. तेन्ना दिसा तांकां आमी चेकअपाक घेवन गेले, तांकां एडमीट करतलो जाल्यार तांकां एकूय हॉस्पिटलान फाटी नासल्या कारणान ते हांगासर 24 तास हांगासर सगळी फॅमिली घेवन हांगासर ते लढटाले. आनी तितून भितर हेजे पंचायत म्हणून आमचो रोल. आमी थंय वचून तांकां चेकअपाक व्हेले. तेच्या नंतर ते चेकअप करून जाल्यार तांकां होम क्वॉरंटायन केल्या नंतर तांकां परत घरा कडेन दवरले. आमी घरा कडेन दवरतना परत तेंचे लोकलाचे जे लोक आसा तांकां आमी चेकअपाक व्हेले. ते सगळे नेगेटीव येयले. परत तांकांच थंय दवरल्या कारणान तेचे 2 प्रकार आशिल्लो, लो प्रेशर आनी हाय प्रेशर. तेच्या संदर्भात डिटेल मागीर तुमकां सांगतले. आनी अशा लेवलाचेर केले जाल्यार परत आमचे तितून भितर 2 जे आशिल्ले तेंचे जाणटे मनीस 65-70 वर्सां सुमार तांकां जर हांगासर ते ट्रिटमेंट जायना जाल्यार हांगासर भरतेच कितें जाल्यार जशें वास्को जाला तशी स्थिती हांगासर निर्माण जातली. म्हणून त्या टायमार आमी तांकां व्हेले. तेच्या नंतर हें आमी हांगासर सगळे पंच 11 पंच आमचो सेक्रेटरी आमी दोतोर मधू गडकिरकार हांगासर आपयलो. आनी आमच्या तकलेन फक्त निवळ एकूच विशय आशिल्लो की आमी थंय एक लॉकडावन करतले आनी आमी सेफ गार्ड कोणाकूच ते सायडच्या लोकांक हे सायडच्या लोकांक वचून. पण दोतोर हांगासर येता, दोतोरान आमकां तेन्ना गायड केलें. तेन्ना आमच्या अशें लक्षांत गेलें की लॉकडावन करून आनी आमी सगळे ते पॅक करून आमी कांयच तितूच्यान फायदो जावपा ना. काल जो वाद जालो आमच्या गांवांत, कित्याक की आतां कोणी मिसअंडरस्टँडींग केली, आमचे कडल्यान मिसअंडरस्टँडींग जालें आनी कोणा कडल्यान मिसअंडरस्टँडींग जाल्यार खबर ना. जेन्ना आमी पेपर वाचलो तेन्ना सुरवातेकूच अशें जालें की 50 खड्डे हांगा घालतले. सो कोणाकूय भंय दिसतलो कितें दर एकल्यान आपली काळजी घेवची. आनी स्वता काल मिडिया मुखार हांवूय उलयलो तेन्ना आमकां जेन्ना हें दिसलें की बाबा खरेंच आमचें घर सायडीकूच आसा आनी इतले लागीं एक 50 आनी 100 मिटर सुद्दां येना, जवळ जवळ हांगच्यान 20 मिटर सुद्दां आसना, इतले लागीं आसा. आनी हे सगळे विंडोज आसा ह्या सायडीक सगळ्याक. आनी त्यो विंडोजल्यान आतां विंडो ओपन आसल्या कारणान आमचें हवामान दुशीत जावपाचो प्रश्न आशिल्लो. कित्याक आतां डॉक्टरान सांगले प्रमाणे तें जाता पूण चड लेवलाचेर जायना. म्हणजे ताका एक थोडो मिटर आसा की तो बाबा हवामान दुशीत जायना. त्या कारणान तें आमकां कळ्ळें आनी की ही मिटींग जावप एक गरजेची आशिल्ली. आनी कोणाचें कितें आसा ना तें आमकां खबर ना. पूण जर तांच्यांनी तर सगळ्यांक पयलीं विश्वासान घेवन जर पयलें केलें जाल्यार हें कांयच जावचें नाशिल्लें. आनी लोकांक आतां अशेंच गोंयांत हें जालें की आमच्या स्वता मंडळां अशें जालां की आमचे अशे लोक सपोर्ट करना. पूण तशें कांय ना. पूण आमकां मिसअंडरस्टँड जालां त्या लोकांक आमच्या घरांतली म्हणजे दर एकल्या आमच्या गांवाची परिस्थिती खबर ना. लोक भायल्यान फक्त उलयता. हांवें फक्त पयलीं काल जेन्ना पयले जे व्हिडियोज व्हायरल जालो सगळो तातूंत भरपूर लोकांचे कमेंट आसले की पिपल तुमी कित्याक सपोर्ट करना हें करना. जेन्ना स्वताचेर जेन्ना पाळी येता तेन्ना आमी काल जेन्ना पयर आमी जेन्ना आयकलें तेन्ना आमकां स्वताक कळ्ळें आमचें कितलें प्रेशर आशिल्लें. कित्याक स्वता म्हजें डॅडीक आतां हें आसा डायबिटीज आसा. सो आमकां कितलें प्रिकॉशन घेवचें पडटलें. सांगल्या प्रमाणे जर 50 वर्सांचो वयर ताका 50 वर्सांच्या वयर तेजें वय आसा, ताका डायबिटीज आसा, मागीर आमी कितें करपाचें. म्हणजे आतां तांच्या सपोर्टा खातीर हांव म्हजें चिंतपाचें आमची आवय आसा. सो आमकां कितलें प्रिकॉशन घेवचें पडटलें, कितलो भंय आशिल्लो. आज मिटींग आयकली तुवें मिटींग हांवें जेन्ना मिटींग आयकली तेन्ना भरपूर प्रश्नांच्यो जापो मेळ्ळ्यो. आनी तातूंत कळ्ळें की एक हितून बरें डिसिजन घेतलां आनी तातूंत कोणाक हें जावचें ना. तेंच्यांनी नमूद केलां की कोणाक ताचो परिणाम जावचो ना कोणाचेर. आनी तांच्यांनी ते हें घेतलां प्रिकॉशन्स भरपूर कितें प्रिकॉशन्स घेतला तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाण.